वेल आयज 10 जून 2026 आणि आम्ही हांगा आयिल्ले आसा नावेली पंचायत आमचे नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी जे आमचे दोंगोरी वॉर्ड दोंगोरी युनायटेड फ्रंट ह्या मेंबर्सा बरोबर आम्ही आयिल्ली आणि सरपंचाक आम्ही भेट दिली अँड दिस इज रिगार्डिंग objection on one builder in Naveli who is trying to come up with a building construction 11 flats. So total तितून म्हाका दिसता कितें तरी 11 कितें फ्लॅट आहात शॉपां आसतलीं आनी आमी ह्यो मुद्दो काडलेलो केन्ना 4 म्हयने पयलीं तुमी सगळे प्रेस रिपोर्टर्स भाव येयले आनी आमी तुमकां इन्स्पेक्शन करून दाखयल्लें आनी सगळ्या गोंयकारांनी पळयल्लें नावेलकारान पळयल्लें सरपंचाकूय आपयल्लो जो जावन आसा पावलू पेरेर देखून आयिल्लो आनी आमी ताका दाखयल्लें कितें कितें बसना तें आतां हो जो AR हेरिटेज म्हणून हो जो ताजें नांव आसा ताजें नांव जें आसा प्रोप्रायटर महादेव पी चव्हाण प्रोप्रायटर महादेव पी चव्हाण हू इज कमिंग अप विथ द फ्लॅट्स आमकां ह्या प्रोजेक्टा आमी कोणाच्या पोटार येवपाक आमकां इंट्रस्ट ना पयलीं क्लियर करता मागीर हांव टॅक्निकल उलयतां आमच्या नावेलींत जायते प्रोजेक्ट येयल्ले आसा व्हडले व्हडले बिल्डींग येयल्ल्यो आसा बीग टायप येयल्ल्यो आसा आमचे बिल्डर आसा बाब लिओ पेरेक म्हणटा तो आसा मार्टिन डिकोस्टा आसा मारियो आसा मागीर अल्बिनो आसा बाब केदार आसा MI बिल्डर्स आसा सेंजिल डिकोस्टाचे प्रोजेक्ट आसा आमी कोणाचेच इनासियोचे आसा कोणाचेच आमी केन्ना वचूं ना कित्याक तेणी आपली मर्यादा सांबाळल्या आपलो कायद्यान कितें आसा ते ट्रान्सपरन्सी लिगेलिटी पळयल्या खंयच्या आसूं ड्रेनेज सिस्टम पळयल्या उदकाचो प्रॉब्लम जातलो गार्बेजाचो प्रॉब्लम जातलो पार्किंग ते सगळे दिल्ले आसा सो दीस इज नॉट अगेन्स्ट द बिल्डर्स बट वी आर अगेन्स्ट द प्रोजेक्ट्स वीच आर इलिगल रातवाड्यार तुमी पयला नावेली आमचो लोक रस्त्यार देवलो पंचायतीक येयले पूण मिस्टेक जाल्ली जो पंचायतीक सेक्रेटरी आसा तो संदीप हल्याली म्हणटा तो सेक्रेटरी तो हल्याली वो मळ्याली आमकां खबर ना पूण त्याने डिमींग प्रोविजनाक 15 दिसाचो टायम आसता तो त्याने हें केलो रिजेक्शनाक घालपाक जाय आशिल्लें लोकांक सांगून दिकून त्याने रिजेक्शनाक घालूं ना आनी डिमींग प्रोसेसान कितें जालें प्रोजेक्ट पास जालो सो वेन ही गोज टू द कोर्ट ऑब्वियसली बिकॉज तो कायदो आसता ते कंडिशन इज विथीन 15 days आतां हे प्रोजेक्टाचेर प्रॉब्लम कितें आसता तें सांगता खंयचेय प्रोजेक्ट करता जाल्यार एक्झिस्टींग कितले आसपाक जाय एक्झिस्टींग रोड कितलो आसपाक जाय 6 मीटर आनी हेजो आमी इन्स्पेक्शन करून आमी रिपोर्टाचेर पळयल्लो आसा हाजो 3.5 मॅक्झिमम 4 जाता सो 3.5 मॅक्झिमम 4 जाता जाल्यार 6 आसपाक जाय कशें पयलींच आउट एंड आउट जाता कॅन्सल जाता तुमी तो रोड पळयात तो रोड नॅरो आसा एक एम्ब्युलन्स दुखून वचपाक जायना भुरग्यांचे ते एक्सिडंट जाता इट इज वन वे 2 मोटरां येवपाक वचपाक जायना आनी इट इज एक्स्ट्रीमली एट द डेड एंड but on the plan by Priscilla will tell you all the technical points on the कितें दाखयला तें विलेज आसा म्हणून आतां हे पळय कंप्लेन कम ऑब्जेक्शन टू द एप्लिकेशन डेटेड ऑन 23rd May which is received for grant of construction license for amalgamation of plots and proposed residential building in property bearing survey number 18/2B and 18/2C situated at Dongori Naveli, Salsett, Goa against AR Heritage through its proprietor Mahadev P. Chauhan. So now the application for grant of construction license bearing VP Naveli आमी केल्ले आसा इनवर्ड हे पळय आमी सिग्नेचरी घेतिल्ली आसा आयज इनवर्ड केल्ली आसा आमची कंप्लेन आनी मेन सांगता ग्राउंड ऑफ ऑब्जेक्शन कित्याक ते मातशें तुमकां सांगता that the proposed construction lacks legal and adequate access as mandated by law. The property in question is situated at the end of a narrow interior village road, one way, no connectivity with a dead end, with only one existing house at the dead end. The existing road on the western side is barely 3 to 4 meters wide and was only insufficient to cater to the increased traffic movement of construction machinery and emergency vehicles like fire tenders, ambulance, multi-unit residential buildings would necessitate the grant of the license for a large-scale project on such a narrow and inadequate access road in contrary to public safety and planning norms. पार्किंगाची काय सुविधा ना फाल्यां गार्बेज शिवून वयतले फ्लॅटान लोक येवन रावतलो गार्बेजीक लागून कितें जालां तुमी पयला आयकलो आनी बली काडली पळय म्हापसा मेलो आमकां उदकाचो प्रॉब्लम आसा आमचे ती चोट्टी जाता
लोकांनी हे लोक थंय आयला पळय दोंगरीकार आनी जायते जाणांनी सायन दिल्या. सुमार आमी 300-400 लोकांची सायन घेतिल्ली आसा. आनी तितलेच न्ही, एक घरातल्या एक मेंबराची सायन घेतल्या. म्हणजे एक घरातले मेंबराचे समज आमी 5 जाण आसा घरात आनी आय एम द हेड ऑफ द फॅमिली, हांवें सिग्नेचर दिला. सो 5 into 300 पळया तुमी. म्हणजे आख्खो दोंगरे लोकांक ते ऑब्जेक्शन आसा. बट वॉट आय फील इज वाय वी हॅव टू कम ऑन द रोड्स when the sarpanch and when the secretary knows that there is one एकूच सायडीन तो रोड आसा, हे आसा म्हण नेरो, 2 मोटरां वचना, एम्ब्युलन्स जावं, फायर ब्रिगेड जावं, उदकाचो इश्यू, लोकांक उदक मेळना, आमी पातेशीर जाता हांगा, दोंगरेकारांक उदक मेळना, आनी फ्लॅटां आयल्यार कितें जातलें, लायट एक फ्लॅक्च्युएट जायत रावता. सो आमी आतां पावलू बाबाक सांगला सरपंचाक, तो हळयाळी म्हणटा तो आमी येता म्हणल्यार तो ना जालो. पण हांव म्हणटा त्या गव्हर्मेंट सेक्रेटरी कितें तांकां अपॉयंट करता. हांवें पावलूक सांगला तूं इतल्यो वर्सां म्हणलें सेक्रेटरी हें सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर जायत आसा, तुजी जाली म्हणजे 25-30 वर्सां, तूं एक जायत आसा सरपंच हें म्हणून वॉर्ड मेंबर. तुका आमचे दोंगरे कितें आसा ते भायर आसा. नॉट दीस सेक्रेटरी, नॉट दीस हळयाळी हू इज कमिंग फ्रॉम सत्तरी एंड वालपोय, ताका कळपाना हें. सो आमकां इंटरफिरन्स नाका. ताणें आतां प्रॉमीस केला आमकां 13 तारखेर पोरां डिमींग प्रोविजन काबार जाता, 15 दीस आसता. सो 13 तारखेचेर पयलीं आमी सांगलां आमी ऑब्जेक्शन घातलां आनी तूं नेसेसरी एक्शन घेतलो. बिकॉज this time we cannot only blame the secretary, we want to see what Paulu the sarpanch is doing. There should be transparency. एकमेकाचेर घालून फायदो ना. सो आमी पावलूक सगळे मेळ्ळा. पावलून आमकां तुमच्या मुखार रिकॉर्डाचेर आसा, सरपंचान आमकां उतर दिलां की आपूण फाल्यांच जाता तितले बेगीन टीसीपीक धाडटा. आमी ताका सांगला टीसीपीक धाड, व्हिडिओक जाय थंय घाल, पूण हे प्रोजेक्टाक मातशें सांबाळून. आनी त्या दिलीप चव्हाण जो बिल्डर आसा तुका सांगपाक सोदता, बाबा आमी तुज्या अगेन्स्ट ना आतां, पूण केन्नाय तुमी प्रॉपर्टी घेता कोणेय लँड ओनरा कडेन बीन तुमी सगळे सेटबॅक सगळे पळोवपाक जाय, फॅसिलिटीज आसा जाल्यार. बिस्ते मरे कितें जाता जाणा, लोकांक त्रास जावपाची पडना. हो दोंगोरी नावेलीचो लोक आनी लज आमकां की आमकां आमच्याच नावेली सरपंचा कडेन सेक्रेटरी कडेन येवन इलिगलिटीज आनी कितें सारकें ना तें दाखोवपाक पडटा. एक्चुअली इट्स देयर जॉब. आनी लास्ट what I fail to know is that when sarpanch had gone for inspection, त्याने सेक्रेटरीक घेवन गेला, बिल्डराक आपोवपाक आसलें आनी लोकांक आपोवपाक आसलें. रायट, लोकांक तुमकां आपयलें, कोणा आपयलें गो? कोणा आपयलो? सो बिल्डर हेज टू बी प्रेजेंट, द गांवचो लोक हेज टू बी देर हू हेज ऑब्जेक्टेड, हू इज फायल्ड द कंप्लेंट अलॉंग विथ सेक्रेटरी सरपंच. सो रातवाडो आमचे नावेली जाला ते आमकां हांगा नाका. सो हेजेर आतां आनी टॅक्निकल कितें आसा तें प्रिसिला 2 मिनटान सांगतलें आनी काबार करतलें. प्रतिमा बायन ऑलमोस्ट कवर केला की तू उलोवपाक आहा तें, बट स्टील हांव ब्रीफ सांगता. दिलीप चव्हाण बिल्डर, ही इज नॉट द फर्स्ट ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी 18/2. तो सेकंड ओनर. ही प्रॉपर्टी तो जाणा, स्टडी करून तो जाणा आसतलो कितले बिल्डर येयले ती प्रॉपर्टी घेवपाक, कोणें गेल ना, कित्याक ती 4 meters रोड आहा म्हणून, 6 meters रोड ना म्हणून तो प्लॉट कोणें गेल ना. सो दिलीपान जाण जावपा जाय आहलें हें पास जायना. सो इलिगली आनी फोर्सफुली कित करता आम नपय. गांव पयलीं सद्या तेणें सुसेग पेडेर केला. आमगे क्वेश्चन कितें, हें सगळें पंचायत हेड आहा म्हटल्यार आमी सगळें पंचायताक घालें. बट टील टुडे द पंचायत नेवर टूक एनी एक्शन. डेलिबरेटली आय कॅन से विथ द हेल्प ऑफ द सेक्रेटरी, बिकॉज आमकां प्रॉब्लम आहा आमगे सॉल्व करता आमच्यान जायना. सो वी हॅव टू गो टू द पंचायत. सो पंचायताक आमी हितू कंप्लेन्स घायल्यो फ्रॉम जानेवारी प्लीज नोट डावन आं. जानेवारी पंचायता कंप्लेन लेटराच्या पंचायतान तांकां स्टॉप नोटीस धाडली, शो कॉज नोटीस धाडली, सायट इन्स्पेक्शन धाडलें. तेज फाटल्यान आनी 2 सायट इन्स्पेक्शन धाडली. विथ दिलीप नेवर केम. मागीर सरपंचाक आमी विचारलें, तो 3rd टायम येयना जालें कितें. सो तें म्हणलें मिटींग घेतलें आनी डायरेक्ट आमी उलयतरी आमी पॉसिबली ते बॅरिकेड्स काडले म्हणटा आनी NOC नासतना बॅरिकेड्स घायला हांवें थिंगा. Second thing, now we are fighting only for this headache 18/2C and 18/2P. P also he kept it blank. He did not show any plan for that. So magi plan plan number 18/2P हे करपाक build up करपाक. Yeah. So he didn't come by. Now he is telling the flat owners of 18/2B building, which is already existing for the past 5 years. Now, without their consent, without any signatures of theirs, is trying to amalgate, which those people also are opposing. We had called them also, but they did not come. So, can he do amalgamation without taking the flat owners into consideration? The panchayat should be aware of this. We are having so many complaints registered in the panchayat. Panchayat should correctly reject technical clearance order. Reject. Itu ya astorna.
प्लस पंचायतान टेक्निकल क्लियरन्स ताका सॉरी TCP लेटर धाडली हितू लोकांचे ऑब्जेक्शन आहा म्हण TCP अजून रिप्लाय करू ना सो TCP इज हेड इन ग्लास द डे वन वी फाइल्ड अ कंप्लेंट वी आर आस्किंग दिलीप the panchayat also is asking Dilip to produce the documents supporting documents for 18/2 PNC then काय produce केलना but in January on a day of complaint to the panchayat then तीच file सोगली आखी file TCP produce कोण आता तो after 4 to 5 months he is getting the direct technical clearance order. So now this is all with the panchayat should reject the file. This is our concern. जो बरोबर